जय शिवराय. माझ्या सगळ्या स्वराज गोमंतक परिवाराक हांव आमंत्रण दिवपा खातीर हो व्हिडिओ काडटा. आज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की ह्या वर्साचे जे गुढीपाडव्याचे सेलिब्रेशन आसा आनी तेचे उत्सव समितीचो अध्यक्ष म्हणून म्हाजेर जबाबदारी दिल्या. हे जे यश आसा जे म्हाज्या एकट्याचे न्हू, हे सगळे स्वराज गोमंतकाचे जे कार्य आसा ते खंयसर तरी लोकांचे नजरेन येता आणि म्हणूनच आयज आमचो सगळ्यांचो मान सन्मान करपा खातीर हे स्थान म्हाका दिल्लें आसा. म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक हात जोडून विनंती करता की फाल्यां सकाळीं 5 वरांचेर सगळे जाण मारुती मंदिरा कडेन जमा जावपाचे आनी 5:15 ते 5:30 मेरेन जी शोभायात्रा थंयसून भायर सरतली, टॅक्सी स्टँडार वयतली, ते शोभायात्रेची शोभा वाडोवपाची. सगळे स्वराज गोमंतकाच्या मावळ्यांक विनंती आसा की आमचे स्वराज गोमंतकाचे फ्लॅग्स घेवन हे यात्रेन सहभागी जावपाचे आनी सगळो प्रोग्राम जो आसा तो टॅक्सी स्टँडा वयलो प्रोग्राम तेका रावून तुमी तेका विटनस करपाचे आनी जे स्वराज गोमंतकाक जे एप्रिशिएशन मेळटा समाजा कडसून, समाजांतल्या विविध क्षेत्रांसून जे एप्रिसिएशन मेळटा, हे फाल्यां आमचे सगळ्यांचो सन्मान आसा. सो त्या खातीर तुमचे परत एकदा हात जोडून विनंती करता की फाल्यां सगळ्यांनी सकाळीं 5 वरांचेर मारुती मंदिरा कडेन येवपाचें.